सुकेकुळण धारगळ 1.5 कोटी रुपयांचे 1 किलो 300 ग्राम लिक्विड गोल्ड जप्त. दुबय सावन भांगर घेवन आयिल्ले गोंयांत दोगांक अटक, दोगूय केरळांतले. मोरजे दर्यादेगेवेले बेकायदेशीर बांदकामाचे डेमोलिशन करून गेल्ले कडेन ॲडव्होकेट अंकुर कुमाराचेर हल्लो, दोगांक अटक, 10 अनोळख्या आड गुन्यांव. मायनिंग कंपन्या घातिल्लो एफआयआर रद्द, खटल्याक बरोच कळाव, तपासात सुशेगादपण आनी सुप्रीम कोर्टान दिल्ल्या निर्देशांचे आड वचून एफआयआर, हायकोर्टाचे रुलिंग. पणजी एनिमल वेलफेअर सोसायटीन दवरलें स्टेरिलायझेशन बंद, सरकाराकडच्यान येवपी 70 लाख निधी पेंडिंग, फायनान्स डिपार्टमेंटाकडे फायल आसा पडून. पालिका वेंचणूक नेम 2004 प्रमाण बॅलेट पेपराचेर वेंचणूक घेवंक मेळटा. वेंचणुकेक दिवपी याचिकेत नवो अर्ज, मेरशे कोर्टात आव्हान. गोंयांत मनीस पळोवन कायदो बदलता, गिरेस्त आनी बिल्डरांची घरां सांबाळपाक सरकार कितेंय करता, बोमा गरीब लोक म्हूण छळणूक, थळावे मिडिया मुखार. बापूय आनी धुवेन एकाच दिसा 103 पुस्तकांचें प्रकाशन करून केलो world record. World record book of इंडियांत आत्माराम वामन गांवकर आनी ताची धूव निर्जाची नोंद. अहमदाबादाक फोगाच्या कारखान्याक लागलो उजो, 8 जाण सोंपले, 10 जखमी. आरएफच्या जवानांनी लोकांक वाटायले. मुर्जात 2 तेल टँकरांक स्फोट. युएसाचो 7व्या राती इराणाचेर हल्लो. जमनीर हल्ले जाले जाल्यार कुवेत बहिर्नात घुसतले म्हणटा इराण. अमेरिका इराण युद्धात आता उदकाचेर लक्ष. अमेरिकेच्या हल्ल्यात इराणाचो उदका शुद्धीकरण प्रकल्प उद्ध्वस्त. प्रत्युत्तरात कुवेत प्रकल्पाचेर हल्लो.